ही अशी कामां जर आमदार फंडांतल्यान प्रत्येक गांवागांवांत जाली आसत जाल्यार नक्कीच आमच्या संस्कृतीक आधार मेळटलो. आमच्या संस्कृती मुखार सरपा खातीर प्रत्येक आमदारान तातूंत लक्ष घालून सरपंच, जिल्हा पंचायत सदस्य आसात आनी लक्ष घालून ही कामां मुखार व्हरपा खातीर प्रयत्न करपाक जाय प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीन. आतां धाजड समाजाच्या माध्यमांतल्यान श्री सत्यनारायण टेम्पल हाजो आमी बसल्या ताजो वयलो सगळो हॉल कंप्लीट जे घुडाचें काम उरलां तें आनी फुडल्यान जो मेन एंट्रन्स आसा ताजें सुशोभीकरण, सबंद प्राकार सुशोभीकरण, त्यानंतर दावे सायडीन जो टॉयलेट्स आनी रूम्स आसा ताजें सुशोभीकरण, तुमी बसल्या त्या हॉल कंप्लीट सुशोभीकरण म्हणजे जे कितें हांगा आसा